जितले ऑफिशियल्स आसूं नाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर आसूं हातून जे इनवॉल्ड आसा दे शूड बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल. पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जाला ताका सगळ्यात पयलीं सॅक करचो. म्हळ्यार टोटल 3 वर्साचे नियरिंग टू 75 लाख रुपीज जाता. ते पयशे गेले खंय? आता तो जर तांच्यांनी स्वताच्या पयशाचो बांदिल्लो जाल्यार हे जे 2023, 24 आनी 25 जे हांच्यांनी टेंडर काडले हातून ह्या इशून टोटल मिसयूज ऑफ फंड्स जाल्यात पेंडलाच्या नावाचेर. एक जावपाक जाय कित्याक हे जे पेंडलाच्या नावाचेर पयशे घेतल्या ते पयशे गेले खंय थ्रू पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट जाचो मिनिस्टर सध्या मडगांवचो डिफेक्टर आमदार आसा. गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक एक लेटर दिलां आनी सांगलां की हातून इन डिटेल इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय, इन्क्वायरी हातून. मडगांव जाका आमी दाम बाबाचें स्थळ म्हणटा, आज थंय एक नवें स्कॅन्डल आयकुपाक येता, पेंडल स्कॅन्डल. आनी ह्या एक अशा उत्सवाच्या टायमार जाला ज्या उत्सवाक जो देव आमी पुजतात ताका आमी स्वता विघ्नहर्ता म्हणटात, मागीर तो विघ्ना पयस करता. तो म्हणटा तो आमचो गणपती बाप्पा. आनी गणेश चतुर्थीच्या टायमाचेर असो एक स्कॅन्डल जावप हे आयकुपाकूच खूब वायट दिसता. एक दिसून येता की हांच्यांनी गणपती बाप्पाक पासून सोडलो ना. जितलें आमी आयकलां, जितलें आमकां कळ्ळां, हातून ह्या इशून टोटल मिसयूज ऑफ फंड्स जाल्यात पेंडलाच्या नावाचेर. एक थ्रू पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट जाचो मिनिस्टर सध्या मडगांवचो डिफेक्टर आमदार आसा आनी दुसरे थ्रू एमएलए लेड फंड्स. आता एमएलए लेड फंड्स म्हणटा ते कॉन्स्टिट्युएन्सी डेव्हलपमेंटा खातीर आसता, पूण हांच्यांनी तातूंय मिसयूज केला सगळे फंड्स. आनी जेन्ना एमएलए लेड फंड्स म्हणटात इट इज डायरेक्टली कनेक्टेड टू द कॉन्स्टिट्युएन्सीज एमएलए, जो लोकल आमदार आसा ताका. तो म्हणटा तो आमचो मडगांवचो डिफेक्टर आमदार. हाचे तातूंत डायरेक्ट लिंक दिसून येता. आता हो इश्यू जावन 24 वरां जावन गेली आनी आमी एक्सपेक्ट करताले की ताजे कडल्यान कितें क्लॅरिफिकेशन येतलें म्हणून, पूण अजून पर्यंत ताणें ताचेर एक शब्द काडूना. म्हणून आमी आज गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक एक लेटर दिलां आनी सांगलां की हातून इन डिटेल इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय, इन्क्वायरी हातून जावपाक जाय. कित्याक हे जे पेंडलाच्या नावाचेर पयशे घेतल्या ते पयशे गेले खंय हे प्रत्येक टॅक्स पेयराक कळपाची गरज आसा आनी तांचो तो रायट आसा. आमी जेन्ना हे सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळा कडेन उलयले तांचे कडल्यान आमकां जें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की 2023, 24 आनी 25 जो तांच्यांनी पेंडल बांदिल्लो तो स्वताच्या पयशाचो बांदिल्लो. आतां तो जर तांच्यांनी स्वताच्या पयशाचो बांदिल्लो जाल्यार हे जे 2023, 24 आनी 25 जे हांच्यांनी टेंडर काडले 24,96,000 म्हणजे 24,96,000 इयरली, म्हणजे टोटल 3 वर्साचे नियरिंग टू 75 लाख रुपीज जाता. ते पयशे गेले खंय आनी ते पयशे यूज कोणे केले हे सगळ्यांक कळपाकूच जाय. कित्याक हे जे पयशे आसा ते टॅक्स पेयरांचे पयशे आनी एक सामान्य मनीस काम करता, त्रास काडटा, टॅक्स वाडयला तरी ते टॅक्स पे करतात आनी ते टॅक्स पेयरांच्या पयशांचो असो मिसयूज जावपाक जायना. दुसरें, जितलें आमकां कळ्ळां आनी आमकां खबर आसा की हे जितले जे सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ आसा ते सगळे रेजिस्टर्ड आसा अंडर सोसायटी रजिस्ट्रेशन एक्ट आनी थोडे ट्रस्टांनी अंडर रजिस्टर्ड आसा आनी तांचे अकाउंट आसता ते ऑडिटेड आसता. हांव तांचे कडेन मागता की तांची एक क्रेडिबिलिटी आसा मडगांवान लोकां मदीं, म्हणून हजारांनी लोक प्रत्येक वर्सा तांचे कडेन गणेश चतुर्थीच्या टायमाचेर वतात, कितलेशे लोक तांकां डोनेशन दितात, कितलेशे लोक उत्सवान पार्टिसिपेट करतात, आपलो म्हणून समजून येतात. हे जे लोक हांगा देवाच्या नांवाचेर पयशांचो खेळ करतात, जे लूट मार हांगा चालू आसा, तांचे भितर ते इन्वॉल्व जावचे न्ही, तांचे भितर तांच्यांनी भागीदार जावचे न्ही, तांच्यांनी आपली क्रेडिबिलिटी सांबाळची आनी कोणाच्याच प्रेशराचेर येवचे न्ही आनी सत्या बरोबर रावचें आनी डिसिजन घेवचें. कित्याक आज लोक तुमचेर विश्वास करून तुमचे म्हऱ्यान येतात. दुसरें, आमी सीएमा कडेन आज 4 गोश्टी मागल्या, रिक्वेस्ट केला तांकां. एक म्हणटा तें सगळ्यात पयलीं हो जो नवो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जाला ताका सगळ्यात पयलीं सॅक करचो, ताका ह्या पोस्टा वयल्यान देंवोवचो आनी मागीर ही इन्क्वायरी करची. जाल्यारूच ही इन्क्वायरी ट्रान्सपरंट वेन जातली, नाल्यार ही इन्क्वायरी फेर जावची ना. दुसरें, आमी एक टायम बाउंड आनी हाय लेवल इन्क्वायरी मागल्या इंटू ऑल गणेशोत्सव रिलेटेड टेंडर्स एंड पेमेंट्स फ्रॉम 2023 टू 2025. तिसरें, पीडब्ल्यूडीक तांच्यांनी डायरेक्ट करचें टू प्लेस ऑल द रिलेटेड फायल्स, टेंडर्स एंड पेमेंट्स इन डिटेल आनी दे हॅव टू कीप इट इन पब्लीक फोरम, पब्लीक डोमेन. हातून एक ट्रान्सपरन्सी उरतली, लोकांकूय कळटलें. चौथें, जितले ऑफिशियल्स आसूं नाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर आसूं हातून जे इनवॉल्ड आसा
दे शूड बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल. आता हे आम्ही कित्याक केलां? कित्याक की एकदा गोयच्या मुख्यमंत्र्यान एक स्टेटमेंट केल्लो की 2007 ते 2012 जे सरकार आशिल्लें हे सगळें लूट माराचें सरकार आशिल्लें म्हणून. पूण आज जो तेन्नाचो मुख्यमंत्री आशिल्लो 2007 ते 2012 तो आज हांच्याच कॅबिनेटान PWD मिनिस्टर आसा आनी ह्या पेंडल स्कॅन्डलान ताजो डिपार्टमेंट इन्वॉल्ड आसा. म्हणून आमी तांचे कडेन मागला की सगळ्यात पयलीं तांची मिनिस्ट्री काडची आनी मागीरूच ही इन्क्वायरी बसोवची आनी इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी हे ट्रान्सपरंट वेन करचें आनी आमकां मडगांवकाराक हे जें कितें चल्लां खरें कितें आसा तें सांगचें, कित्याक आमकां सगळ्यांक हें कळपाची गरज आसा.